म्हापसा मार्केटान खूब कडेन अशी जी शॉपां आहात त्यांच्या वयर दुसरे तेंच्यांनी वयर शॉपां बांदलेले आहात। आतां हांव चण्याकाराच्या वयर जी शॉपां आहात तेजेर हांवें म्हाका दिसता कितलेच म्हाजे व्हिडियो जाले। थंय तशेंच वयर वचप सोरो पिवप बसप थंय वचून मागीर 2 डेड बॉडी जो मेळ्ळ्यो आनी थंयसर हांवें तेन्ना व्हिडियो करून करून तांकां दारां घालून घेतली तेन्ना मातशें तें बंद जालें। आतां ते परती दारां अर्दी ओपन आहात परते वयर वयतात। आतां ही जी सायड आहा हेवटेन आमच्या बाप्पा नाट्यकार शॉप बी आहा थंय शांतादुर्गाचें हॉटेल आहा पयलीं थंयसर थंय सुद्दां हें सामकें वस जाल्लेलें आहा। शॉपां बांदल्यात आनी थंय सोडल्या ही पळय एंट्री पळय कितें जाल्या ती पळय एंट्री पळय एंट्रीची पयली गेट आहा ती मोडल्या आनी हे पळय हें सगळें सिगरेटी हेज्या पयलीं हांवें हेजेर व्हिडियो केल्लो हय वस जाला सारकें गुटखा खान सुकलेले आहात आनी हे सामान वयर हेंचें कोणाचें हेंचे वेंडर्सांचें वयता थंय गुटखा सिगरेटीचे हांगा जाल्यार भयानक आहा सारकें तेवढें सगळो गुटखा खाल्ला। इवन मार्केट चिकन मटन मीट कॉम्प्लेक्स जो आहा थंय जाल्यार पळोवच नाका थंय सगळें गुटखा खान सुकला। हें तर सारकेंच हे पळय सोराच्यो बाटल्यो हांव नको आतां हे आतां मुन्सिपाल्टी कित्याक बांदतात ती शॉपां खूब कडेन बांदल्यात आनी तशीच दवरल्यात पडीक जाल्लेले आहात पयशे वेस्ट जाल्लेले आहाय। शटरां तेंची थोड्यांची ओपन आहा थोड्या शटरांक लॉक ना। सेम व्हिडियो केलेलो ही दारां तशीच आहा हांगासर पळय अशीच शटर ओपन आहा हे पळय आं परिस्थिती जाल्या पळय हांगा कितें ती जातालेंच म्हाका हांगा येवन बिंदास जर कोण न्हितात आनी न्हिदता बी हे पळय तेंचे सगळें हांगा हातरूण आहा कपडे आहा सगळें हांगासर आहा तांकां चोरयो करपाकूच बेस्ट सारकें हांकां न्हू। सगळीं शॉपां ही बंद आहात थोड्यांक लोकां आहा थोड्यांक लोकां ना। जाय तशें भितर वयतात 5 वर्सां जालीं बांदून कोणाक दिवंक जाय शॉपां ही कोणाक दिवंक ना दिला तेंच्यांनी शॉपां म्हाका दिसता एजुनी मेंटेनन्स तेंच्यांनी बरोबर सारकी करूंक ना पयलीं बी बंद हे जालां तें लायट बी ना तांकां लायट कोणाक अजुनूय मिटर्स घालूंक ना तेंच्यांनी। परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती कितें रे लक्ष ना रे कोणाचें आतां हें सगळ्याक सेम मरे सगळ्या कडेन अशी शॉपां बांदल्या वयर तेंच्यांनी आनी हें पळय रे कितें तें हय आनी म्हापशा आनी बस स्टँडाचेर आतां मॉल येवपाचो आहा खंय पळय येतालेच मरे हांगासर तें ओपन आहा मरे काय लोकां तर मारा आनी मेन गेट आहा ती तर बंद करा मरे ती। हांवें कितले व्हिडियो केले गेट बंद करतात परते लोकां मोडटात परते कोण कोण वयर येतात आनी चोरांक तर हें सामकें इजी हांगा न्हीद टायम जालो को वत रातचो चोरयो कर पळय त्या सायडीकूच सेम न्हू तेवटेन तशेंच न्हू शॉपां पळय पडीक जाल्या शॉपां पडीक हे पळय कित्याक बांदलेले आमी नको खूब कडेन तेंच्यांनी बांदून दवरला। आतां तो हॉल येता फीश मार्केटा वयर आतां हॉल बांदतात आनी ते शटर ओपन ते गुदांव केला कितें कोणी घेतला का बस तो इलिगल बी गुदांव केला थोड्या कडेन इलिगल गुदांवूय जाल्लेले आहात हे पळय मरे हे कितें हय कोणी घेतला कोणी लोकांक मजा जाल्या मरे लोकांक हिंगा हां वी यूज टू मेंटेन पयलीं आमी मेंटेन करताले मदीं कोणाक शॉपां दिल्ली मागीर आमी
आतां हेका 10 वर्सां जालीं अशें आमकां आतां कोण सांगतले बांदून आतां तशेंच पडलेलें आहा. आतां आमी आयकलां की पयरच्या एका पेपर आयलेले म्हापशां मॉल बांदपाक विरोध करता म्हणून ज्या जाग्यार बस स्टँड आहा थंयसर. हांव म्हणटा तो मॉल बांदच्या हेंच पयलीं सारकें करा न्हू. आतां रस्ते आनी ह्या कितें आहा थंय पयलीं पयशे मोडा. हे मार्केटान जी आतां ही शॉपां ती बांदून दवरल्यात अशीं कितें ही दियात कोणाक आनी हांगाच मातशें बरें करा मेंटेनन्स न्हू. मार्केटांतले रस्ते आजून मार्केटांतले रस्ते जायना. त्या दिसा 2 कडेन पेस्ट मारले जालें चलोंक जायना. आनी शुक्रारचे जाल्यार बाजारान हांव नको कितें जाता तें लोकांक चलपाक वाटूच ना. वेंडसूच जालेले आहा. कालच्या शुक्रारा व्हिडियो केलेलो हांवें. आतां ह्या शुक्राराच पावलो हांव चोऱ्यो जाल्या हांगासर मार्केटान. पळया परिस्थिती कितें जाल्या ती हांगासर. आनी हे मीटर बॉक्स हितून मीटर जर आहा हितून कांय ना. मीटर घेवकूच नासतले हे थोडे कोणाचे एक कितें आहा पळय जाय ना आतां हें सगळें अड्डा जाला हो. सोरो पिवपाचो चेवडांक घेवन येवपाचें मागीर न्हिदपाचें अड्डा जाला अड्डा म्हापशाचो. अशे अड्डा तेवटेनूय जाल्यात. त्या सायडीक अशींच वयर आहा शॉपां. ब्रेकिंग घातली ते भुरगे ते कॉलेजीचे येतात ते कॉलेजीचे भुरगे कॉलेजीचे येतात ते अशी बॅग आमी घालून येतात न्ही. वयर वचनाका बाबा वयर वचना आमचे अपॉर्च्युनिटीज वयतात आनी मुद्दम सांगता तुमच्या बापायचो फाद हांगा म्हणटा. आमच्या कडेन झगडटात दोळे येदे करतात. सुरय व्हरतात बाटले व्हरतात सुरीचे आनी कितें कितें व्हरतात ते सामान आयकनात ते पयलीं. वयर कितें करतात काय करतात एक वर रावतात ते एक 2 वरां वयर रावन आनी ते वचनाका बरें रावा तुमी म्हणून सांगले आसतना काय सांगतलो. तशेंच ते आयकनात. कॉलेजीचे भुरगे येतात ते आनी आतां मगे येतले लेट 1 सुमार बी 12 1 अशें येतात ते कॉलेज सुटली काय असलाय करतात ते वयर वचत. बॅगा आसता वांगडा फाटल्यान बॅगा आसता तेच्या.